Tarsus has a plan to make Goa net zero over 2024. We solarize, hybridize. But wait, we need your help. Join the revolution. Give a missed call on 8286938286. गोयातले चार धरणांची पातळी अर्धमाज सकल देवल्या. दोन धरणां अर्ध्याक तेकली म्हूण रिपोर्ट. अनुय उदका खातीर लोकांक त्रास जातले काय असो प्रश्न. ताचेर WRD मंत्री म्हणटा भिवपाची गरज ना. पावस ये मेरेन पावतलो इतलो उदकाचो साठो आसा. अत्यंत समाधानकारक आसा. आमचे जे 4-5 डॅम आसात, उदाहरणार्थ सालोली डॅम जो आसा पळय न्ही, थंय 130 दीस पावपा इतले उदकाची स्टोरेज आमचे कडेन आसा. 11,785 हेक्टर मिटर उदक आसा. आमी दिसाक जें उदक काडटात पळय थंयच्यान, तें सादारणशें 90 हेक्टर मिटर. त्यामुळे हो हिशोब धरून आमकां 130 दीस पर्यंत उदक सालोलीचें म्हणजे एन्टायर सावथाक पावूंक शकता. दुसरें आसा तें तिळारी. तिळारीचें उदक जें आसा तें तशेंच जवळ जवळ 12,566 सुमार हेक्टर मिटर आसा. आनी 156 हेक्टर मिटर आमी डेली घेतात. आनी त्यामुळे तिळारी आमचो जो स्टॉक आसा, आमचो जो शेअर आसा, तो जवळ जवळ 144 दीस पावपा सारको आसा. त्यानंतर मी आमठाणे जे आसा पळय न्ही, ते पंपिंग स्टेशन आशिल्ल्या कारणान ते कमी जास्त आसता. चापोली जे आसा पळय न्ही, ते जवळ जवळ 450 दीस पावपा सारके इतली स्टोरेज थंय आसा, कारण थंय स्टोरेज चड वापरनात. अंजुणे जे आसा पळय न्ही, अंजुणे डॅमाचेर जे एन्टायर साउथ नॉर्थाक सप्लाय करता, थंय जवळ जवळ 70 दिसांची स्टोरेज आसा. आमी आज एप्रिलांत आसात, पूण एप्रिलांत मे हे जावन सुद्दां मुखार सादारणशी आनी 10-15 दीस सामको उदक पावूंक शकता. मदीं जर पावस आयलो जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता वी वील बी इन अ व्हेरी व्हेरी कम्फर्टेबल सिच्युएशन. नंतर उरलें तें पंचवाडी म्हैसाळ डॅम, थंय सादारणशें 117 दिसांची स्टोरेज आसा. आमी थंय सादारणशें 5-8 ml उदक काडटात. आनी आमचे कडेन थंय 176 हेक्टर मिटर उदक सद्या आसा. त्यामुळे इवन पंचवाडी ह्या जाग्यार पोरूं 24 जून पर्यंत पाऊस पडूंक नाशिल्लो, आनीक डॅम सारको जवळ जवळ ड्राय जालो म्हणटा कोण येता. पूण आमचे आतां अंदू जी स्टोरेज आसा ती 117 दिसां खातीर आसा. मुखारले 2 म्हयने पर्यंत आमकां उदकाची चिंता करपाची गरज ना. एकच आमी पळोवचें पडटलें की जे ट्रिटमेंट प्लांट्स PWDच्या लेवलाचेर चलता, काम चलता, तातूंतले कितले कंप्लीट जातले आनी तांकां आमी कितले बेगीन उदक दिवंक शकतले. प्रुडंटा खातीर शिरीश कुंकळकार.